आम्ही सगळे जाणात आयज आमची गोयची जी हेल्थ सिस्टम जी आसा ही सामकी कोलॅप्स जाल्ली आसा। जावं आमचे सावथ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जंय कांयच फॅसिलिटी ना, तशेंच आमचे खुर्चड्या वयले हॉस्पिटल तितूनय फॅसिलिटी ना। आता तशेंच आमच्या ह्या सावड्डे मतदारसंघात पळोवपाक गेले जाल्यार एक फाटल्या कांय म्हयन्या पयलीं एक अँब्युलन्स हे केल्ली, इनॉग्रेट केल्ली आनी ही स्पेशल अँब्युलन्स दवरलेली फक्त हायवेर जे एक्सिडंट जातात, जो आमचो नॅशनल हायवे जो आसा मोले टू जो पणजे वचपाचो नॅशनल हायवे आसा, ह्या नॅशनल हायवेचेर जे एक्सिडंट जातात हेच्या खातीर ही स्पेशली ही अँब्युलन्स हांगा इनॉग्रेट केल्ली आनी ही अँब्युलन्स ही आमच्या मोल्या ह्या पंचायत वाठारांत ही अँब्युलन्स दवरलेली, जेणे करून जे अनमोड सारखे जो भाग आसा, तशेंच कुळ्या जावं दारबांदोड्या ह्या जे वाठारांत जी आमचो आमचो नॅशनल हायवे आसा, ह्या हायवेचेर जे एक्सिडंट जाता हे टॅकल करपा खातीर ही स्पेशल अँब्युलन्स ही इनॉग्रेट केल्ली। आयज ही पळोवपाक गेले जाल्यार अशें आयकुपाक येता ही अँब्युलन्स आयज ही खंय तरी व्हरोन उसगांव जे हॉस्पिटल आसा तितून दवरलेली आसा। कारण फक्त एकूच की जे ते स्टाफ जे आसलेले अँब्युलन्साचे तांकां एक रूम दिल्लो मोले हांगा रावपाक आनी त्या रुमाचे हे बिल, लायटीचे बिल जावं नळाचे बिल हे पंचायतीन भरपाचे आसलेले। आयज खंय तरी हे बिल येयला आनी हे पंचायतीन आयज खंय तरी हे भरपाक पावना, म्हणून ही अँब्युलन्स खंय तरी व्हरोन तांकां जे स्टाफ आसा हांकां खंय तरी ह्या हॉस्पिटलांत व्हरोन दवरले आसा। आयज हांव एकूच क्वेश्चन करपाक सोदतां, हे पंचायतीकय करपाक सोदतां, हे हेल्थ मिनिस्टराक करपाक सोदतां, हे जावं आमच्या सावड्डे मतदारसंघाच्या आमदाराक करपाक सोदतां, ही जी अँब्युलन्स तुमी हाडलेली, इनॉग्रेट केल्ली, ही फक्त दाखोवपा पुरती आसलेली काय? आयज जे हॉस्पिटल आसा उसगांव, त्या हॉस्पिटलांत ऑलरेडी अँब्युलन्स आसा, ही दुसरी अँब्युलन्स थंय व्हरोन दवरून हिचो फायदो कितें? ही स्पेशल हाडलेली, ही फक्त हायवेचेर जे लोकांक एमर्जन्सी आसा तेज्या खातीर हाडलेली। ही अँब्युलन्स खरें म्हळ्यार मोले आसपाक जाय आसलेली। आयज मोलेच्यान आमचे हॉस्पिटल पळयल्यार एक 20 किलोमीटर आसा, ते 20 किलोमीटर ही अँब्युलन्स येवपाक लागतली जेन्ना थंय कितें एक्सिडंट जालो जाल्यार। तशेंच आमचे सावड्ड्याय तशें 20 किलोमीटर आहा, अशी मदीं कितलेशे वाठार आसा। हो आमची जी सावड्डे मतदारसंघ आसा हो व्हडली मतदारसंघ एरिया वायज, आनी हांगा एक्चुअली ह्यो अँब्युलन्सी चड प्रमाणात जाय, पूण ह्यो अँब्युलन्सी ज्यो आसा हाडटात त्योच खंय तरी हे आपल्याक जाय थंय व्हरोन दवरतात। म्हणल्यार तुमकां लोकांच्या हेल्थाचे कांय पडलेलेच ना, लोकांच्यो फॅसिलिटीज कांय पडलेल्यो ना, तुमी फक्त तुमचे स्वताचे चिंततात। आयज मोल्या जर पंचायतीच्यान जर जायना हे स्टाफांक दवरपाक, थंय आउटपोस्ट आसा, गेटीचेर एक्सायज डिपार्टमेंट आसा, आरटीओ आसा, थंय दवरा ही अँब्युलन्स, थंय सेक्युरिटी आसा। अरे तुमकां जेन्ना ही अँब्युलन्स हायवेचेर दवरपाक हाडलेली ती क्लियरली हायवेर दवरपाक जाय। आयज हे जी हेड ऑफ जी ऑपरेशन जी आसा ही जी अँब्युलन्साची जी सुषमा सिन्हा म्हणून, ही खंय तरी फेल आसा, हेजेर हेंचें लक्ष ना अशें दिसता। तसो जोसन मॅथ्यू म्हणून जो आसा हो जो फील्ड सुपरवायझर आसा, जेणे हे काम पळोवपाक जाय बाबा ही अँब्युलन्स जी आमी खंय अलॉट केल्ली बाबा ही थंयच आसा काय आनी खंय चलतात। ह्यो हेणी फील्ड सुपरवायझराची काम हे कितें करतात काम? पयलीं तरी काय बऱ्यो चलताल्यो। आयज जेन्ना आमचो सावथ गोवा जेन्ना MP आसलेलो सार्दीन, त्या टायमार एक मोल्या ह्याच पंचायतीक, मोले पंचायतीक एक अँब्युलन्स दिल्ली। आयज ती अँब्युलन्स थंय कुसोन दवरलेली आसा। म्हणल्यार तुमी कितें दाखोवपाक सोदता? तुमचो जो गव्हर्नमेंट जसो कुसता तशी ह्यो अँब्युलन्सूय कुसयतात काय म्हणून तुमी? जेन्ना सार्दीन जेन्ना काँग्रेसीचो MP आसलेलो तेन्ना ही ह्या लोकांच्या बेनिफिटा खातीर जे आमचे साकोड्ड्या सारखे लोक रावतात, जावं मोल्या जावं शिगांव जावं ते दारबांदोड्या ह्या लोकांक ह्या फॅसिलिटी मेळची अँब्युलन्साची, म्हणून ही अँब्युलन्स हे पंचायतीक दिल्ले, हेंच्यांनी ती सुद्दां मेंटेन करपाक जालना, ती थंय कुसोन उडयल्ली आसा अँब्युलन्स। आयज हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी हांव मागता जर ह्यो अँब्युलन्सी पळय त्यो कुसोन थंय उडयल्या पळय, ह्यो व्हरोन हेल्थ मिनिस्टरान आपल्या एक बंगल्यार दवरच्यो। तेन्ना कळटलें, तूं हेल्थ मिनिस्टरूय म्हणून कळटलो, जेन्ना ह्यो कुसले अँब्युलन्सी तुजी घरा बंगल्या भायर आसतल्यो तेन्नाय कळटलें की तूं हेल्थ मिनिस्टर म्हणून। आनी तेन्ना तुका त्यो ह्यो कुसलेले अँब्युलन्स पळोवन तरी तुका याद जातली बाबा ह्यो अँब्युलन्सी खंय तरी रिप्लेस करपाक जाय म्हणून। बेगीतल्या बेगीन मागता हेल्थ डिपार्टमेंट, तशीच जी हेड ऑफ ऑपरेशन जी आसा सुषमा सिन्हा, तसो जो फील्ड सुपरवायझर जोसन मॅथ्यू जो आसा, हेणी हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी ही जी अँब्युलन्स जी उसगांव हॉस्पिटलांत व्हरोन दवरल्या ती बेगीतल्या बेगीन जी स्पॉट जो तेजो अलॉट केल्लो मोल्या हांगा ही अँब्युलन्स बेगीतल्या बेगीन पावोवपाक जाय।